आमकां खूब पयली एक अपेक्षा आशिल्ली, गर्दी कुटी आशिल्ली आनी डेवलपमेंट आशिल्ले, सुंदर बरे डेवलपमेंट सिद्धार्थ बाबान केल्ले आसा सगळ्यांनी, अनेक मजे वाटेन तेका ताळयो मारच्यो अशी विनंती करता। म्हाका खूब आनंद जाता आनी खुश भोगता की हे सुवाळ्याक हांव हांगा आसा, हे म्हाका पळोवपाक मेळटा, ही इतली बरी गजाल जाल्ली आसा। हांव शाबासकी दिता आमच्या बाब सिद्धार्थाक इतलो सुंदर प्रोजेक्ट केलो म्हणून। सदांच एक जिल्हा पंचायत मेंबर जो आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आनी सगळ्या पंचायतीच्या आनी तुमच्या सहकार्यान जातकीर एक मना सदां हें आसलें की आमच्या ह्या वाठाराक सदांच म्हाका जो लोकांनी आमकां आमदाराक आनी आमकां मोग दिला त्या हितून एक हांगा कितें तरी काम तेंचे मना सारकें करपाक जाय आसलें सदांच। आनीक ह्या याद जाता की ह्या वाठाराक जेन्ना हांगा कोपेला मुखार जेन्ना काम करपाक म्हाका संदी मेळ्ळी, जेन्ना थोडेशें काम करपाक फुडें वचपाक खंय तरी बारीकशी अडखळी येताल्यो, तेन्ना ते एक आसले आमचे हो जागो आमचे शेळ्ळेकार फॅमिली आमचे आसा आमचे मदीं आसा तेंचे परमिशन एक जाय आसलें, एनओसी जाय आसली। आनीक आयज ज्या जाग्यार कोणूच एक मिटर सुद्दां दिवपाक रेडी ना त्या जाग्यार आमचो शेळ्ळेकार फॅमिलीन हें इतलो सुवात आमकां सगळ्यांक दिलो आनी हें करपाक निवळ करून दिलें, त्या तेका लागून हांव आख्ख्या सगळ्या आमच्या शेळ्ळेचे आनी आमच्या गोवाच्या लोकांचे सगळ्यांचे आमचे सगळ्यांच्या कडल्यान हांव तेंकां मनांतल्यान आभारी आसा, थँक्यू म्हणटा हांव तेंकां। हांवें ज्या पंचायतीतून जेन्ना हांव पंच म्हणून निवडून आयिल्लें तेन्ना पासून म्हणजे तेज्या पयलीं पासून हो जो हांगासलो जो प्रॉब्लम आसा तो सतत चालू आसले, पण हो प्रॉब्लम म्हणटा तो सॉर्ट आवट करपाचें काम आमचे झॅड पी बाब सिद्धार्थ गांवस्तासायन बऱ्यापैकी केल्लेलें आसा। आनी तशेंच तेंचे मार्गदर्शन करपी आमचे MLA सगळ्यांचे आवडटे आमदार बाब निलेश काब्राल सर हेंच्यांनी भरपूर हाका लागून मेहनत घेतलेली आहा, आनी आमचे सिद्धार्थ बाब सदांच कसल्याय कामांक मुखार वचपी आनी तेंच्या फाटल्यान तेंचो पाठिंबा म्हणून खंबीरपणे उबे रावपी आमचे MLA बाब निलेश काब्राल सर। की हांव पयले सुवातेर हांव आमगे सिद्धार्थ बाबा काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक असलो प्रोजेक्ट बरो प्रोजेक्ट तुवें हे आमच्या बारीकशा वाठारांत बरो सुंदरसो प्रोजेक्ट खूब वर्सांनी म्हाका पळोवंक मेळटा, कित्याक हे कोपेलान आमचीच खूब सोयरी नातीं, हांव ल्हान आसतना येतालो हिंगा, खुबशे हे आसली अडखळ आसली आनी अशें म्हाकाय दिसतालें खूब फाटी। हांव चार फाटी पंचायती निवडून येला की आमच्या असोळ्ड्यांत आनी शेळड्यांत खूब पंच आमच्या त्या पंच जो आसलो तोवूय हे फाटी जे कमिटीक एकठांय हाडून तेजी कुफुसां आली तेंकां घेवन जावं भाटकरा फुड्यान वचून ताणें हो खूब थकस घेवन हो बरो भाशेन प्रोजेक्ट आयज तुमच्या मुखार ताणें दवरलेलो आसा। आमकां न्हू हें आमगे हें मागणें आसलोलें दोन तीन शिडग्यो आमगेले हिंगा आनी हे आमगे कपलाक उबो रावपाक जायनासलोलें, इतलें डॅश जावन आसलोलें। पयलीं कमिटी कांय खबर केल्ला आमगे कमिटी हो बाबा नाथ बायटीन गेल तेणी आनी हे आमगे पावलू पाय कोण जाणटे जाणटे सगळीं भुरग्यांनी आमी घेदो घेदो मेळोन आमी आमगे झेडपी बरें वचोन आमकां झेडपीन एक उलय आमगेलें काम तेणी आदार दिन आमकां हें फाटाफाट काम करून उडयलां आनी तशेंच आमकां शेळ्ळेकार भाटकारांनी बी खूब आदार केला, येदोळ जाग कोणा ढोणे करप म्हळ्यार तुका सुटेपणां जायना। आनी आमची आनी जें काम उरलां आमी इतलीं 23 वर्सां पयलीं फाटी आतां झेडपी इलेक्शन जातालें कोणीच आमगे गांवांत एक एक फाला लापलें कोणी आमकां फायदो केलो ना, फक्त हे आमची गांवची बरा भुरग्यांनी झेडपीन हें आपल्या हातीं घेवन हें आमकां आयज तेणें इतली इतली सुंदर हें करून दिलां आमकां पार्किंग आनी स्टेज तेजो आमी केन्ना उपकार विसरोपा जायना। हें करून जायत वर्सां जालीं तें पेंडींग आसलें आनी खूब त्रास जाताले। आमची 15 ऑगस्टाक हिंगा गाडयांचेर आशिर्वाद घालता फादर, तें बीन फादराक तो आपल्या लोब असो वयर काडीत येवचें पडटालें, कित्याक उदक पडटालें सगळ्यांक सगळे वाटेन त्रास आसलो। पूण आतां तें काम आमचें सिद्धार्थान हातीन दवरून आनी भाटकारान आमकां हॅल्प केल्ले आनी तें आमचें काम आतां जालें, चडांत चड आमचे सिद्धार्थान हॅल्प केलां आमकां तें काम करपा खातीर।